तुम्ही आज सरपंच म्हणून तुमची निवड झाली आसा. सो आतां तुमचेर एक एडिशनल भार हो पंच म्हणून तुमी काम केलां, डेप्युटी सरपंचय म्हणून तुमी काम केलां. सो आतां एडिशनल म्हणजे तुमी आतां सगळीं घरां तुमच्या हातांत. सो तुमचो रोल कितें आसतलो? जी कितें पावसाची जी कामां उरल्या विकास कामां, ती कामां हांव सगळ्या पंचायत घेवन नवीन निमण्यान घेवन फुडें चलतलो. सो मेजर डेव्हलपमेंट खुबशीं कामां उरलीं हांगा. गार्बेज प्रॉब्लेम अजून सुटावो जावना. हांगा खुबशे गार्बेज प्रॉब्लेम आसा. कांय पत्रावळ सुद्दां म्हज्या कानार पडल्या. पण हे सॉल्व कशें करतलो गार्बेजीचे? जे कितें नवो वापरान घेवन हांव परत गार्बेजीची स्पेशल मिटींग आपयतलो आनी त्या आमच्या लेबरांकूय आपयतलो. कितें तेंचो प्रॉब्लेम आसा आनी कितें गार्बेज आनी कितें कमी पडटा तें नवो मेंबरांक घेवन हांव सगळ्यांक घेवन करतलो. आनी ह्या वेळार म्हाका दिसता हें गटारां काडूं ना, कारण सबंद रस्त्यार सगळे कडेन वता ते रस्त्यार उदक आसा. सो ह्या संदर्भान कितें हें करतलो? कितें जालें गटारां पयलीं काडली आमी. ओके. आनी जो कितें मागीर जो उरलो तो रिटर्न परत येयलो आनी तें परत काडची पडटली. जी कोणें काडूंक ना तेणें आजून हें सुद्दां करूंक ना. आमचे कडेन जितलीं कामां केल्लीं आसा तितलीं कामां हांगा येयल्लीं आसा फोटो सकयल. सो मेजर हें कितें आसा तुमचो आतां? कितें करपाचें तुमचें ध्येय कितें आसा? जे आमच्या युवकांक लागून आमचो कार्यग्रावंडाचेर शेड ही चालूच आसा. आतां जातली. फाटल्या एका फावंडेशन स्कूल लायला आनी हांव युवकांक लागून सांगता की चडांत चड तेंच्यांनी मोबायल बंद करचे आनी खेळपाक फुडें सरचें. कित्याक फिटनेसूय उरतलो. आयचे भुरगे युवक जे आसा अशे मोबायलान चड खेळटा. खेळपाक सुद्दां आमकां भुरगे गावना. तांकां लागून हांव सांगूंक सोदतां कितें आमी आयज युवक आसा, आयज हांव युवक आसा, त्या हेतून तेंच्यांनी सगळ्यांनी युवकाक सपोर्ट करचो. सगळ्या पंचांक घेवन तूं बरोबर काम करतलो. तिवरेवरगांव पंचायतीक आमचो नवीन सरपंच म्हजो मित्र सिद्धार्थ काड जाल्लो आसा. तेजे बरोबर सगळीं वांगडी पंच. आनी सिद्धार्थाक हांव बेस्ट विशीस दिता, कारण तिवरेवरगांव पंचायतीक खुबशे डेव्हलपमेंटाची काम हांगसराक चालू आसा आनी तेणी सगळ्या लोकांक बाकीच्या सगळ्या पंचायतीक घेवन त्या वाठारांतली बरी उदरगत करची अशी हांव तेजे कडेन मागता. आनी परत एकदां ताका बेस्ट विशीस करता ते सरपंच इलेक्टेड. पंचय जाल्या, डेप्युटी सरपंचय म्हण आतां आशिल्ले, तुमच्या हातांत थोडी दुरां आशिल्ली. सो पंचायतीच्या संदर्भांत तुमगे कसो कितें तेंको आसतलो पंचायतीच्यान फुडें? पंचायतीचो म्हाजो सदांच तेंको आसा. पंचायतीक फाटलीं हांव 20 वर्सां जालीं हांव पंच म्हणून निवडून येता आनी प्रत्येक वेळार म्हाजे विकास कामां म्हाज्या वॉर्डान तशेंच गांवांत विकास कामां करपाक म्हाजो पूर्ण पाठिंबो आसता. आनी नवीन वॉर्डांक नवीन मेंबरांक घेवन आमी बरोबर सगळे कसलेच भेदभाव करिनासतना आमी नवीन पंच आमी एक संघ काम करता. सो डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टीन कितें लॅकिंग दिसता तुमकां? डेव्हलपमेंटाचें लॅकिंग फक्त मातसो गार्बेज इश्यू आसा तो आमच्याच पंचायतीन आसता, पण गोंयभर जाल्लो आसा. सरकारूय खूब प्रयत्न करता, आमी आमचे वटेन प्रयत्न करता, पण हें सगळें करतलो जाल्यार ग्रामस्थांचोय आमकां सपोर्ट जाय. कित्याक आमी डोर टू डोर डेली कलेक्शन चालू आसा. तरी आसतना थोडे लोक हाडटा रस्त्यार उडयता, तें आमी कंट्रोल करपाक लोकांचो सहकार्य आमी मागता. सो ट्युरिजमाच्या बाबतींत एक हांगा प्रोजेक्ट येता पळय शिवाजीचो पुतळो. सो त्या संदर्भान कशें कितें ना त्या संदर्भात आमी जे पंचायतीन जे कितें प्रोजेक्ट घालपाक एनओसी जावं कितें आमची जाय आशिल्ली ती आमी पंचायतीन सहकार्य केल्लें आसा. ट्युरिजमाचो पुतळ्याक शिवाजीचें आमचें कांय हरकत ना तें. म्हणजे एक ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणजे हय ट्युरिस्ट पॉयंट आसा आनी लोकेशनूय तें बरें आसा. आनी आमदाराच्या सहकार्यान जें कितें काम आसा तें आमी सदांच फुडें व्हरतले. Nomination paper for the election of the Sarpanch. Next, Siddharth Gurdas Gad proposed by Aparna Sanket Amarkar and seconded by Shilpa Dakshika Verekar. आणि दुसरे संजू विनायक कुंडेकर प्रपोज केल्ले यशवंत लक्ष्मण जल्ले आणि एकनाथ राजाराम परब. इलेक्शन जालें. सिद्धार्थ गुरुदास गाड हांकां 6 वोट्स पडली आणि संजू विनायक कुंडेकर हांकां 3 पडली. हांवें डिक्लेअर केलें बाबू नायक प्रिसायडींग ऑफिसर की सिद्धार्थ गुरुदास गाड हो सरपंच इलेक्ट जावन आयला. राव नारायण